unholy, अपवित्र without natural affection, आनीक सदांचे ते दुसऱ्यांक इफेक्ट ना truce breakers, कायदे मोडटात तसले false accusers, फटकिरी गुन्यांव लायतात incontinent, आनी कसलोच इफेत ना तांचेर fierce, आनी रागिश्ट त्या सारखे despisers of those who are good, आनीक नाकारतात जे कोण बरी मनशां आसात पळय ती traitors, आनी घातकी heady, आनी गिन्यानान बोडलेले high-minded, तांचे तकली चोड आसात lovers of pleasures more than lovers of God, कुडीचे दादोसकायेचे तांकां चोड मोग पूण देवाचो मोग तांकां ना having a form of godliness, एक देवस्पणाचे बायलां देखावो आसा but denying the power thereof. पूण देवाची पदवी थंयसर आसा पळय ताका ते नाकारतात Now, my dear friends, म्हजे इश्टानो I think all of us have a form of godliness. आनी आमचे सगळे लागीं एक देवस्पणाचे एक देखावो आसा I suppose you have gone to some place of worship आनी खंय तरी तुमी बोस करपाक सुवातेर गेल्यान and those of you who say you're Christians, आनी ती जी आसात पळय ती आपणाक क्रिस्तांव म्हणटात पळय ती you have learned to celebrate the coming of the Lord Jesus at Christmas time. आनीक जेजू क्रिस्ताचे जल्माचो तुमी बरो भाशेन फुंगसांव And you करतात have observed certain good habits. आनीक बऱ्यो ज्यो संवय आसा पळय ते तूं पाळटा Now, if you ask me, one of the great hindrances for the people of the world today, and particularly people of India today, for coming to Christ, आनी तूं म्हाका विचारशी जाल्यार कितें व्हडली ती आडको आसा पळय ती इंडियेच्या लोकांक आनी ह्या देशाच्या लोकांक पासून क्रिस्ताशी येवच्याक I will say हांव म्हणटलो one of the foremost hindrances is आनी सगळ्याकीन पयली जी आडको आसा पळय ती the Christianity which is without Christ. क्रिस्तांवपण जें क्रिस्त नासतना आसा पळय ती आडको Going for prayer, going to church, मागण्यांक वयतात आनीक सोबेक all वयतात these may be good, आनी हें सगळें बरें but पूण they are only a form of godliness. पूण ते फकत एक देखावो You देवस्पणाचो know, sometimes even preaching on a platform, आनी प्रिचींग करप पासून म्हणल्यार you know, it becomes a profession. आनी तें एक प्रोफेशन एक धंदो कसो जाला When I preach, जेन्ना हांव I preach tell करता God, हांव देवाक सांगता I don't know what to preach. हांव नको कितें सांगूंक जाय पळय तें I don't know the hearts of these dear people. ह्या लोकांचे काळी जावं नको You are the searcher of the heart. तूं तांचे काळी सोद I don't want to talk some big philosophy. आनी व्हडली फिलॉसॉफी म्हाका उलोवंक नाका I want to talk to their hearts. म्हाका तेंचे काळजांशी उलोवंक जाय I can't do it. म्हज्यान जायना You can do it तुज्यान जाता because you know their hearts. कित्याक तूं तेंची काळजां You वळखता know the secrets in their hearts. गुपीत कितें आसा पळय तेंच्या काळजांत तूं वळखता So, तर every time I preach, देर वेळाचेर हांव जें सरमन like a सांगता little child, एका धाकट्या भुरग्या I भाशेन go to God हांव देवाशी वयता and say, आनी सांगता teach me, Lord. म्हाका शिकय I don't know. म्हाका खबर ना Show me, Lord. दाखय म्हाका देवा My dear friend, म्हजे इश्टानो on the other hand, दुसरे वाटेन some of our preachers थोडे प्रिचर आसात are just show people. आनी ते फकत बायल्यान देखावो आनी शो कोत्तात Big word, जायतीं व्हडलीं उतरां big show. व्हडतो शो And people sit and listen, आनी लोक थिंगा बसून आयकोता but nothing gets into their heart. पूण तेंचे काळजान भितर कांयच वचना Why? कित्याक The preacher himself
is not obedient to the truth. तो प्रिचर आसा पळय तोच ते स्वताक पयलो तो पाळ दिना. My father used to say, म्हजो बापूय अशें म्हणटालो, the preacher's children are his loudspeaker. आनीक प्रिचराची जीं भुरगीं आसा पळय तीं जावन आसा एक लावड स्पिकर. That is, ताजो अर्थ here I was growing up as the eldest son, आनीक व्हरतो हांव पूत जावन थिंगा वाडटालो and no truth in me, आनी स्वत नासलें म्हाजे भितर no conversion, आनी कांयच बदल जावंक नासलो no change of life, आनी जिवीत कांयच बदलोंक नासलें. just outward show. बायल्यान फकत देखावो. My father said to me, म्हज्या बापायन म्हटलें, son, पुता I have never been a hypocrite. हांव केन्नाच दोंगेपणाचें जिवीत जिवंक ना I will not be one. आनी हांव केन्नाच असलें दोंगेपणाचें जिवीत जियेचो ना. When my own son is not converted, जेन्ना म्हाजोच पूत आजून बदलो जावंक ना how can I preach to others? आनी दुसऱ्यांक हांव कसो सांगतलो. I will go back to my profession. हांव म्हज्या आदल्या जिवितान हांव वयतलो. Yes, I thought my father was not a man of empty words. आनी तेन्ना हांवें चिंतलें म्हजो बापूय एक पोक्या उतरांचो न्हय. And if he gave up the work of God because of my sin, आनीक देवाचें वावर तो सोडी जाल्यार म्हज्या पातकां पासत it would be a terrible thing. आनी हें एकदम वायट जातोलें It would be an awful guilt on me. आनी सदां काळ म्हजे भितर हें दूख उत्तोलें. But my dear friend, पूण म्हज्या इश्टानो I was converted at that point. आनी त्या वेळाचेर म्हजो बदलाव I जालो. became a new man. हांव एक नवो मनीस जालो And people could see that God was with me as I began preaching at 16 years. आनी 16 वर्साचो आसतना हांव देवाचो सेर्मा सांगलो आनी देवान लोकांनी पळयलें And देव from आसलो. that time आनी त्या वेळाच्यान until now, आयज पासून I have been seeking to follow Jesus and to be like Jesus. आनी तेन्ना सावन हांव जेजूचो पाटलो करूंक मुखार सरला आनीक ताजे भाशेन जावपाक सदांच आशेता. I do not want to speak lies to you. म्हाका तुमकां फोटी मारपाची खोशी ना. I don't want to tickle your ears. म्हाका तुमकां बरें दिसता तसलें शर्मा दिवपाचो गरज ना. I do not want anybody to look at me or worship me. आनीक तुमी कोणाक म्हाका पळोवचें न्हू आनी म्हजो बोस करचो न्हय. I want you to see Jesus. म्हाका जाय तुमी जेजूचेर नदर मारलेली. What is there in me? I'm only a man. म्हजे भितर कितें आसा हांव फकत एक मनीस. My dear friend, म्हजे इश्टानो truth. सत. Oh, dear people. म्हज्या इश्टानो We have made truth untruth, आनी सत आसा पळय तेका सत नासतना केला and we have made truth untruth truth. आनी जे फोटी आसा पळय ताका सत करून सोडला. We are kind of a nation of magicians. आनी आमी एक असले मॅजिशियन जाल्लेले आसा. We can call darkness light, we can call light darkness. आनी जे काळोख आसा पळय ताका उजवाड म्हणटात आमी आनी उजवाड आसा पळय ताका आमी My काळोख dear म्हणटात. friends, म्हजे इश्टानो no amount of magic will turn darkness into light. आनी कितलेय तूं मॅजीक करशी जाल्यार जे काळोख आसा ताका पळय तो उजवाड करूंक जावचो ना. The Son of Righteousness, आनी the प्रमाणीकपणाचो तो Lord Jesus, जेजू क्रिस्त has not dawned in your heart. आनी तुज्या भितर तो आजून भितर सोरोंक ना. That is why ताका लागून lies everywhere, फोटी सगल्या कडेन, bribe taking everywhere, रिश्वत सगल्या कडेन oppression everywhere, आनी सगळा पडलेली आसात and मनशां. people say, आनी लोक म्हणटा I won't believe anybody. हांव कोणाचेर स्वत मानचो Let ना. me tell you, हांव तुका सांगता I believe a lot of people. हांव जायत्या लोकांक स्वत मानता. Those people who sit before me are sometimes murderers. आनी जायते लोक म्हाजे बरोबर बसतात पळय तेंच्यांनी They had killed their own wives, तेणे आपल्याच्याच घरकान्यांक जिवेशी मारलेली, their own children. तांच्याच भुरग्यांक. I'm not afraid of them. हांव
तांकां भियेना Great thieves, आनी चोर व्हरते they sit with me. ते म्हाज्या बरोबर बसतात. I can trust them now. आतां तांकां हांव पातयेता येता. I don't have locks and keys for in my room. आनी ताली आनी चावयो नान म्हाज्या रुमांक. But they sit there at my table. आनी ते थिंगासर बसतात म्हाज्या टेबलाचेर. I believe their word. हांव तांकां सोत मानता. Why? कित्याक? Truth has come into their heart. सोत तांचे काळजा भितर आयिल्लें आसा. What did Jesus say? जेजून कितें म्हटलें? When He, the Spirit of truth, is come, जेन्ना ते स्वताचो आत्मा येतलो, He will guide you into all truth. सगल्या स्वतान तो तुमकां मुखार व्हरतलो. What is it? ताजो अर्थ कितें? You know, in many churches, जायते सोबेंत every Sunday, आनी दर एका आयतारा they दिसा state their belief. आनी तांचे जे स्वत मानता पळय ते सांगतात. What is it? आनी ते कितें? I believe in the Holy Ghost. हांव पवित्र आत्म्यान स्वत मानता. I tell you, you don't believe in the Holy Ghost. हांव तुका सांगता तूं स्वत मानिनाय पवित्र आत्म्यांक. I was preaching in a very famous theological seminary. आनी एक व्हडली फामाद थियोलॉजिकल सेमिनारी जे बायबल कॉलेज थिंगा हांव शिकयतालो. And pastors are trained there for all these places. आनी जायते पास्टरांक तयार करतात जायते सुवातेर धाडपाक. They get big degrees there. आनी व्हडली डिग्री तांकां थंयसर मेवता. One student came to me. एक स्टुडंट थिंगासरलो आयलो. He said, ताणें अशें म्हाका what म्हणलें, you say is true. तूं जें सांगताय पळय तें स्वत. I was in a church हांव एके सोबेंत आसलो on Christmas Day, आनी क्रिसमसा दिसा and the pastor was so drunk he could hardly stand. आनी तो पास्तर आसलो पळय ताणें कितलो पियेलोलो आनी ताच्यान उबे बसून रावंक जायनासलोलो. What a state. आनी कसल्यो आसतात. No truth. स्वत ना. No converting, liberating truth. आनी बदल हाडटा पळय तसलें सुटका जाता तसलें स्वत ना. Just outward religion. आनी बायल्यान एक धर्म. Now I am not saying everybody is like that. आनी हांव अशें म्हणना सगळींच तशी म्हणून. पूण When you say I believe in the Holy Ghost, तूं म्हणटाय हांव स्वत मानता पवित्र आत्म्यान. what are you saying? तूं कितें म्हणूंक सोदताय? I believe in the Spirit of truth. हांव स्वत मानता जो स्वताचो आत्म्यान. That means ताजो अर्थ everything in your life must be plain and transparent. आनी सगळें थंय तुजें जिवितान आसा पळय तें उक्तें आसूंक जाय आनी सुटावें आसूंक जाय. No hiding and no half truths. आनी लिपोवपाचें आनी अर्दें स्वत म्हणटा पळय तसलें न्हय. My dear friends, म्हज्या इश्टानो, if you turn to Isaiah 59, आयजायाच्या पुस्तकान 5 आनी 9 तर आमी पळयत जाल्यार you will see what a state truth has declined into. आनी कितें एस्ताद जाल्लो आसा थिंगासर आनी स्वत खंय सकला पडलेलें आसा. Here the Bible says, ह्या सुवातेर पवित्र पुस्तक म्हणटा 15th verse, आनी 15वी वोड yet 14th verse, sorry, आनी 14 वोड judgment is turned away backward. आनीक जे न्याय आसा पळय ताचो पाठ जाल्लेली आसा. What? कितें? Judgment is turned away backward. आनी जो न्याय आसा पळय ताका पाठ जाल्लेली आसा. Are there any lawyers here, judges here? आनी हांगासर कोण आदवोगाद ओ जज आसात? You know that this is happening every day in our courts. आनी आमचे कोर्टान आसा पळय तें हें सगळें घडटा जायते फावटी. You know that. तुमी जाणाव. Judges are present when I am preaching. जायते फावटी जज आसात हांव जेन्ना शर्मा दिता आसतना. And lawyers are there. आनी आदवोगाद पासून थिंगासर And बसलेले I आसतात. say to them, आनी हांव तांकां अशें सांगता, when you stand up in the court, जेन्ना तूं त्या कोर्टीन उबो रावताय, you lawyers, तूं आदवोगाद, you must make
the judges to tremble at the law. आनी तुमी जे न्याय अधिकारी आसा पळय तांकां तुमी आलोवंक जाय जेन्ना त्यो कायद्या पोरमोणे. My dear friends, म्हजे इश्टानो, judgment is turned away backward. आनी जे न्याय आसा पळय तेका पाट जाल्लेले आसा तेका Now, this ना. has become well known in the law circles around the world. आनीक आख्ख्या देश संवसारांत हें घडटा कितें असली घडणी जाल्लेली आसा. In India, आनी इंडियेन money is guiding, money is dictating, दुडू दाखयता वाट, दुडू राज करतात money is flowing in the court. आनी दुडू त्या राजनितीन भितर सरलेले Oh, आसा. what a shame. आनी ती लॉज What a national disgrace. आनी आख्ख्या ह्या देशाक पासून लॉजीची खबर. Proven fact, आनी हें सारकें पुरावो जाल्लो आसा. complete with approximate figures. आनीक कितले पयशे घेतला दुडू घेतला ते पासून जाणान लोक. Truth, judgment is turned away backward. सत आनी न्याय म्हणटा पळय ते नाच आयता First, करतीनी. पयले A स्वते poor man cannot go to a court. एक गरीब मनीस ते करतीन ताका वचोंक जायना. It's very expensive कित्याक ते कितले म्हारग फीस थिंगासर. to prosecute, to continue a lawsuit. आनीक जरी तर तूं कितें तरी तुका जिखोंक जाय जाल्यार तांकां जायते फारीक करचें Very पडटा. expensive. आनी कितले म्हारगाय आसा ते कोर्टीन थिंगासर. And unscrupulous lawyers will eat you, eat your flesh. आनीक ते थोडे असले आदवोगाद आसात पळय ते तुजे कूड पासून खातोले पळय तसले आदवोगाद आसात. No one will come forward to say, oh, injustice is done to you. आनी कोण अशें म्हणचना ना तुजे बरोबर सारकें जावंक ना म्हणून. I will fight for you. आनी हांव तुजे पासून न्याया पासून झगडटलो. You don't give me a paisa. तूं म्हाका कांयच पयशे दिना काय. I will fight for the truth. आनी स्वता पासून हांव Nobody झगडटलो. will come forward to say that. आनी कोणूच तुजे लागीं येवचो ना ते म्हणून. Maybe there is one or two in the whole country. आख्खे ह्या देशान एक वा दोन कोण तसलो आसतलो. What else does God say? देव आनी कितें अशें आनी कितें म्हणटा. 14th verse. आनी 14वी For वोट. truth is fallen in the street, आनी सत म्हणटा पळय ते रस्त्यार पडलेलें आसा. and equity cannot enter. आनी बरेंपण थिंगसर कांयच मेळना. ధర్మము లోపల ప్రవేశించలేదు. आनी सत म्हणटा पळय ते भितर कांयच ना. We've shut the door. आमी दार बंद केला स्वता पासत. And we're all the time saying, my dharma, my dharma, my dharma. आनी म्हजो धर्म म्हजो धर्म आनी म्हजो धर्म अशें म्हणटा. What does God say? आनी देव कितें म्हणटा. Truth, equity cannot enter. आनी सत आनीक बरेंपण भितर सरोंक जायना. Outward religion. भायल्यान तुमचो देखावो. Truth has fallen in the street. आनी सत आसा पळय ते रस्त्यार पडलेलें My आसा. dear friends, म्हजे इश्टानो, you have heard of Daniel in the Bible. आनी डॅनियला विशीं तुमी आयकलां पवित्र पुस्तकान. In the 4th chapter of Daniel, आनी 4 आवेस्वरान you डॅनियलाच्या पुस्तकान see a transcontinental emperor, आनी एक राज थिंगा आसा पळय तो दुसऱ्या देशाचो पळय आसा तो. and he was brought to book by the Lord. आनीक ताजे वयर देव कितें तरी फॉर्मोन मारता. And he suddenly lost his sanity. आनी तो अवचित पिसो कसो आतां वागता. And he went amongst the animals and began to eat grass. आनी तो जनवरां मध्ये जिवंक लागलो आनीक तें कोरड खावंक The लागलो. great historic king Nebuchadnezzar. आनी नेबुकॅदनेझराची ही काणी जावन आसा. But पूण when he came back to his senses, जेन्ना तो शेतीदान पोत्तून आयलो what did he say? ताणें कितें म्हटलें. 4th chapter of Daniel and the last word. आनी डॅनियलाच्या पुस्तकान 4 आनी निमाणी वोड. Now आतां I
I, Nebuchadnezzar, हांव नेबुकदनेझर praise and extol and honor the King of heaven. आनी हांव वाखाणणी दिता आनी वयर उबारता जो राजा ह्या स्वर्गाचो All whose works are truth, आनी सगळीं ताजीं कामां जीं आसा सत and his ways judgment. आनी जे न्याय ताजे सगळें आसा And those that walk in pride, he is able to abase. आनी गोरबान चलता तांकां तो सकला उडोवंक आसा. Do you see that, friend? तुमी पळयलात तें You इश्टानो can walk back from here आनी तुमी पुत्तून वसोंक जातात and you can walk back with a proud heart. आनी एक काळीस गोरवाचे तुमी घेवन Yeah, चलतली you can say, all right, there's no truth in me, आनी सत ना तुजे भितर but पूण I don't want the truth. म्हाका सत नाका If Jesus is the truth, आनी जेजू क्रिस्त स्वता जाल्यार no. ना My dear man, म्हज्या इश्टानो God is able to bend your pride. आनी देवा लागीं घोडटा तुजी गोर्व बागोवपाक Listen to this great emperor. आनी ह्या व्हडत्या राजाची खबर आयक All his ways are truth, आनी सगल्यो ताज्यो वाट्यो सारक्यो and those that walk in pride, he is able to abase. आनी जीं गोरवान चलतात तांकां तो बागोवपाक तयार See आसा how easily people get proud. आनी कितले सोंपे ती See, गोरवान I बरोवंक built this great house. आनी हें हांगासर व्हडलें केलां See, my son is somewhere earning so much money. आनी म्हजो पूत हांगासर जोडटा आनी व्हड तो काम करता Oh, my daughter has married that rich man. म्हजे दुवेन एक गिरेस्त मनशाचो काजार जाल्या Everything makes us proud. आनी सगलें आमकां गोरवान बोत्ता But पूण Christ makes you humble. पूण क्रिस्त आमकां खालती कोत्ता You know, it's very beautiful to be humble. आनीक खालती जावप म्हळ्यार एकदम बरें Very comfortable to be humble. आनीक एकदम सारकें बरें जाता काय बसता When you are proud and puffed up with your vanity, जेन्ना तुका गोरवान बोल्लाय my dear friend, म्हजे इश्टानो you are like a dummy. तूं एक पुतलो कसो You must keep painting all the time. आनीक बगोर बगोर तुका पेंट करचो पडटा You know, when Jesus came into my life जेजू क्रिस्त म्हज्या and जिवितांत येयलो forgave तेन्ना my sin, आनी म्हजी पातकां बोगशिल्लीं that was the end of my acting. सगलें म्हजें एक्टिंगाचें काबार जालें Today, आयज God teaches me देव म्हाका शिकयता to be more humble, Ani- more humble, more humble. आनीक खालती आनीक खालती आनीक खालती जावंक You don't be conscious of anything. आनी दुसऱ्यांचें तूं कांयच तें चिंतिना काय Be conscious that I am with you. आनी चोत्राय दवर कितें हांव सदां काल तुजे बरोबर आसा Be humble. खालती जा Then I will do great things. आनी व्हरती मागीर हांव कामां कोत्तलो That's all I want. हेंच म्हाका जाय If any of you want to give me a gift, तुमी कोणें तर म्हाका एक गिफ्ट दिवंक सोदतात please. आयकात I don't want any money. म्हाका कांयच दुडू नाका But पूण if you can teach me to be more humble, तूं म्हाका शिकयशी जाल्यार हांव कसो हांव खालती जावंक जावं if you can make me more like Jesus, आनी तूं म्हाका आनी जेजू भाशेन कोर that's enough for me. तितलेंच म्हाका पुरो You will give me the greatest wealth in the आनी world. सगळ्याकीन व्हरती गिरेस्काय तूं म्हाका दितलोय Those that walk in pride, जीं कोण गोरबान चलतात he is able to obey. तो तांकां सकला ओडोवंक तयार आसा You want God to abase you tonight? तुका जाय देवान तुका सकला उडयलेली आयज Yes, he can abase you tonight. होय आयज तुजें तेजें तुका सकला उडोवंक Let जाता us pray. आमी मागणें करुया Let us pray. मागणें करुया Tell God, देवाक सांग oh God, देवा म्हज्या why am I so proud? कित्याक काय हांव गोरवान बोल्ला Why am I fighting against the truth? स्वता आड कित्याक हांव झुजता Who
can fight against the truth? कोण स्वताचे आड झुजोंक जाता Can anybody fight against the truth and survive? आनी जिवंक जाता काय स्वताचे आड जिवन Oh God, देवा what am म्हज्या I doing? कितें हांव कोत्ता Shutting the door to judgment. आनी ते न्याय आसा पळय दारार ते बंद कोत्ता हांव Oh, forgive me, oh God. म्हाका बक्षणें दी Give me a new heart, oh God. म्हाका एक नवें काळीज दी देवा Cleanse me, oh God. म्हाका नितोळ कर देवा Let that holy cleansing blood wash me from my pride. तुझे पवित्र रक्तान म्हाका नितोळ कर म्हणजे सगळें गौरव You नितोळ are कर able to amaze me tonight, तुज्यान म्हाका सगळें ओळोंक जाता हांव जाणा but पूण you want to lift me. तुका म्हाका वयर उबारूंक You जाय want to embrace me. तू म्हाका यंग मारूंक जाय You want to kiss me. तुका म्हाका You यंग want मारूंक to जाय forgive me. तुका जाय म्हाका बक्षिलो Oh, loving Father, म्हज्या बापा cleanse me. म्हाका नितोळ कर Make me your son. तुजो पूत म्हाका कर Make me your daughter. तुजी धूव म्हाका कर And let me live this clean and holy life. एक पवित्र आनी नितोळ जिवीत म्हाका जिवन जाय No more pretend. आनी भायलें देखावो ना No more lies and untruth. आनी फटकीरपणान जेवंक नाका Wash me, Lord Jesus. म्हाका नितोळ कर जेजू क्रिस्ता Oh, great and holy God, व्हरत्या आनी मोगाल देवा let your nail-pierced hands rest on these तुजे dear फिडे people. तोपलेले आतान तांकां लाय तूं Bring them into the light. उजवाडान तांकां हाड Make them your sons and daughters. तुजे पुतो आनी धुवो तांकां कर We ask in Jesus' holy name. जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमी मागता